पर्यटन हंगाम सुरू जालो तरी अजून शेक वाटप जाल्ले ना। शेकवाल्यांक घेवन मायकल लोबो सोमारा मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो। पर्यटन खात्याचेर शेकवाल्यांचे आनी मायकलाचे फार। मायकल म्हणटा मुख्यमंत्री खंय पर्यटन खात्याचे कारभाराचेर बेजार। डिपार्टमेंटान एक मनीस सर्वे करतालो, ताचें नांव मिलिंद। तेणे म्हाका सांगलें तुका घेवन आपण प्लॅन करता आनी दाखयता म्हण पळयलें। अशें करून जावपा जाल्लें, पूण आमकां सांगनासतना मिलिंदान प्लॅन केलो आनी वाट लायली। आनी आयज कित्याक लागून केलां तें आतां मायकल बाबान सांगलां ते भाशेन तेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय। हें कित्याक लागून जालां, कोणाक तुमी सपोर्ट करता? प्लॅन चेंज करपाचो गरज ना, पूण आखो प्लॅन चेंज केलो। गावरा वेळार शेकां व्हरून सावंता वेळार घातली। आतां आमचे मदें केस जाता त्या जाग्याचेर ट्रेडिशनल फिशरमॅन जो आहा तो आपले बोटी वयर काडटा, जाळी पातयता, थिंगा शिंवता आनी ते आपले पोट भरता। तेंच्या जाग्यार शेकां खंय येतली? ते हेंका खबरूच ना। ते खंय तरी आनी खंय रावता, ऑफिसान एअर कंडिशन बसता आनी थिंगा येता आनी मार्क करता, हे हिंगा शेक घेवंक जाय, हिंगा शेक घेवंक जाय। अरे कितें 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 हे सोणे तर ते हाडले 10 रुपयाच्यांनी खाल्ले काबार स्टोरी आनी काडलो रिपोर्ट आनी दिलो। This is what has happened. We have explained to the Chief Minister that when we are doing traditional business of shack, same way traditional business of fishermen has to be protected. We cannot displace them. आमच्या भितर झगडी कित्याक?